पाळीव प्राणी ओके कळ्ळें न्ही. तो तसो पयल्या मनशाक फ्रेंडली आसा तो, पण तरी आसतना एक कुत्रे मनशाक घास कित्याक मारता तेज्या फाटल्यानची कारणां आमी सोदून काडपाक जाय. एक कारण म्हत्वाचें आसूं येता तें म्हणल्यार हे जे स्ट्रीट डॉग म्हणटात, रस्त्याचेर भोंवपी सुणी जी आसा पळय न्ही, तांकां सद्या खावपाक कांय ना, तांकां ओनर ना, तांकां मनीस तांकां लागीं धरिना वा तांकां खावपाकय घालिना. अशा वेळाचेर म्हाका दिसता ते एग्रेसीव जाता भुकेक लागून. आनी एक मानसिकता अशी आसा की जेन्ना भूक लागता पळय न्ही, तेंच्या प्राण्याक आसूं मनशाक आसूं, तो कितें करपाक तयार आसता. म्हणजे जे बरोबर जी सुणी भोंवतात, एक 10 आसता, 15 आसता, 12 आसता, ही सुणी म्हाका दिसता ती एग्रेसीव जातात आनी तेज्या स्कुटरीच्या फाटल्यान धांवतात वा मनशाच्या फाटल्यान धांवतात. आमी कितलेशेच व्हिडियो पळयल्यात भुरग्याचेर उडी घालतात आनी भुरग्याक ते खावपाक सोदतात. हें जें आसा न्ही हेजो एक्चुअली तेज्या फाटलीं कारणां जर आमी सोदून काडली, आतां एनिमल हजबंड्री आसा आनी बाकीच्यो ज्यो म्हणजे सरकारी संस्था आसा, प्रायवेट संस्था आसा, तेंच्यांनी हाचेर काम करपाक जाय आनी ताचेर तोडगो काडपाक जाय म्हाका दिसता. सरकारान कितें करूंक जाय अशी तुमकां तुमची हे कितें आसतली? आतां सरकाराची वेवस्था आसा पळय, सरकाराच्यो वेगवेगळे डिपार्टमेंट्स काम करतात, तेंच्यांनी आतां सांगलें तेंच्यांनी ही कारणां सोदून काडली वा तांकां व्हरून स्टेरिलायज करतात वा तांकां इंजेक्शन दितात कारण तेंचें विश लागचें न्हू. हें सरकार करताच हें, कारण आमी पळयतात सरकार उखलून तांकां व्हरतात सुण्यांक आनी हें करता म्हणून. पूण हांव म्हणटा कितें मोठ्या प्रमाणान हें करपाक जाय अशें दिसता. सकाळी फुडें आमी शेतान येता ओके आनी ती सुणी सगळीं बसलेलीं आसता. त्या टायमार ताका सांगूंक जायना ती केन्ना येवन तुका घास मारी आनी तांकां इंजेक्शन ना कांय ना. लोक कितें करता, बरे बरे लोक पळय तांकां जेवण रांदता आनी हाडटान तांकां थंय घालता. म्हाजें मत अशें आसा की तुमी तांकां कांय उलोवंक कळना, त्या जनावरांचो गुन्यांव ना, हो गुन्यांव आसा पळय तो ह्या लोकांचो. एक बायल 7 वरांचेर वॉकिंगाक वयताली, तिका 10-12 सुण्यांनी ओडून सारकी ओडून सोमती गेली, तरी ती तर लोक तर पावना थंय वॉचमॅन ते, जाल्यार तिका हाडलेली. हेजेर गोवोरमेंटान कितेंय तरी एक्शन घेवंक जाय. बाबा ह्या सुण्यांक अशीं हें करता पळय ती, आतां आमच्या मुन्सिपाल्टीन थंयसर हें केलां सुण्याचें, पूण ते कितें करता, सुण्यांक व्हरता आनी परतून आसा त्याच जाग्यार सोडटा.